आमची सोबत वातावरण टाकलो तरी ठेवायचं स्थान विचारकडे सुरुवात केली बाबा शाले पुता शाले पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन श्वास करो त्या पूर्णदेवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसू या सायबीच्या नवेनाचो 34 आईच्या सेवा धर्माचो विश्व जाम आसा वचत माझे भाशेन देव कृपा दुसऱ्याक वाटून शुभ वर्तमान बोलता बाब भयणानो मारिया मूळ पातका वेळ झोडली त्यापासून देवाचे उपट कृपे ती बोललोली आसा गाब्रिएल दूतान तिका कृपेन बोललोली म्हूण पाचाली देवाचे सोपून कृपेन आसतना पातका वेळ ती झेली आणि ही कृपा दुसऱ्यांक दिवन ती फाटी सोडली देवाची कृपा आमकां एक देणी पण परतून पातकान पडून आमी ही कृपा वगडायता आनी हाकाच लागून आमचे जिवीत पवित्र दवरूंक आमी पावना जितले फावटी आमी पातकान भोंवता देवाची कृपा आनी आमचे सोबे दवरूंक आमी विसरता देवाचे कृपेन जियेतलो मनीस देवाची खोशी अणभवता आनी ताच्या मार्गार चलता आनी ही कृपा आनी देवाचो अनुभव तो आपल्याकूच दवरना पूण व्हडल्यांतल्यान दुसऱ्याक दिवंक वावुरता पातक सोडून देवाची कृपा आमचे सोबे राखूं ताच्या मार्गार चलूंक आनी दुसऱ्यांक हे कृपे उद्देशी मेळटली फळां वांटूंक गांधीनगरी सायबिणीचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना बापा लागीं मागूं आनी ह्या कापरूत आनी बॉक्सोने मागूया सोनिया जेजू सगळ्या मनशाकुला तुवें तुजे कृपेचे देणे दिला पूण आमी आमच्या आत्मीक जिविताचेर लक्ष दवरूंक ना भलतेच वायट कोन्यो आदारून तुजे ठाय मेळटली कृपा आमी वगडायला आमकां बोगोस सोम्या काकुटकर क्रिस्ता जेजू तुजे कृपेचे आमी बांदा पूण केन्नाच आमी ते दुसऱ्याक दिवंक ना पेल्याचे सेवेक आमी उदार जावंक ना आनी हे तरेन देवाची कृपा आमचे सोरी सांबाळून दवरूंक ना आमकां बोगोस सायबा क्रिस्ता काकुटकर सोम्या जेजू तुज्या पवित्र उतरान पवित्र साक्रामेंतांतल्यान आनी पवित्र मारयेचे विनोनी आमी तुजे कृपेचेर
पातयो ना बोलतेच आमच्या जानवायेचेर पातयेल्या आनी आमकां जाय तशें केलां आमकां बोगोस सोम्या काकूतको सोद भरता देव आमची गाणत करून आनी आमची मातका बसून आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या मोगळा बाप्पा आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे मोगसोळे मागता आमच्या गुन्यांनी तुका मानून आमकां तान देखून तुज्या पुता आमच्या सुन्याच्या आवयचे विनोदेन आमकां सोडवण मेळ्ळो आमच्या सुन्याचे क्रिस्ताच्या पुता जोडच्या कायलाच भर चलयताय सासणाच्या सासणान Pavimo Pauluce płynie ci waco. Sowia wostupco शेवट लागीं पावला देखून फावो ते पोरी प्रार्थना करचे खातीर शांत रावात आनी जागृतायेन चलात भोव करून एकामेकाक मोडा प्रिती मोगान वागुयात कित्याक प्रिती मोग खूब खूब पालकां काडून उडयता बरे कुशीन एकामेकाक बिराड दियात जोण एकल्याक देवान एक खेरीत मोर गूण दिल्लो आसा तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या मोरगुणाचो उपयोग करून एकामेकाची चाकरी करत तुजो मोरगूण संदेश दिवपाचो तो देवाचो संदेश म्हूण वळखून तुजो संदेश दी तुजो मोरगूण सेवा करपाचो देव दिता ते गोठायेन सेवा कर हे भाशेन सगळ्या वस्तूंनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक वाखाणी मेळटली ताकाच महिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक आमेन देवाचे उतर हे आमचो जबाब जातलो वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता पोतून म्हणुया वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता पदवेची आमोस्त्रा सर्वेस्पोर नेसता आपल्या पेंटाक ताणें बोलाचो पट्टो बांदला जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळो संवसार हालोना तसो धीर केलाय औरंगाबाद हांव तुजे शिरवासोन गोठ उबे आसा सासणांत हांव तूं आसाय सर्वेस्पोरा जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता तुजें उतर कधीच हालोना बदलना संवसार सोरोसोर सर्वेस्पर तुज्या घरांत फांतोली पवित्रताय जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता उद्गार Soy सर्वेस्परा soy सर्वेस्परा soy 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 सर्वेस्परा soy सर्वेस्परा soy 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 आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मोलाचो वस्तू केलो शिव ओतोमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें अमरण परजोय लायलें सर्वेस्पर तुझे स्वामी आसून लोकांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका
6व्या म्हयन्यांत नाजाल्यार नांवाच्या गालिलाच्या एका नगरान देवान घेतलेल्या दुताक एके सोयरी जाल्ले बरेचशी हरशीं धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिका सोयरी जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुझे आसलें आनी आंकवाराचें नांव मारिया. ती आसली तुवें वचून देवतान म्हणलें नामान कुरपेन बोललें. देवाचे चड अपुरबायेची सर्वेस्पूर तुजे सगळे आसा की ताची उजराय आयकून ती एकदम गाबली आनी हें नामान कसलें जाय ती चिंतून पडली. पूण देवतान तिका म्हणलें भियो नाका मारे, तूं देवाचे अपुरबायेची आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोर दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने मोगाच्या बाबू आयच्या नव्याचो विशय आमकां दोन एक क्रिस्तिकांनी बाळपणांत जावन आसा. वचा मारये भाशेन देव कृपा दुसऱ्यांक वांटून शुभ वर्तमान करता. इट इज डिफिकल्ट टू कीप graces received from God. It is difficult to keep graces received from God. मोगाच्या बाबीन आयच्या शुभ वर्तमानाचे पुढे सध्या ध्यान करूया. सायमाच्या जिवितांत देवाचे उतर आयले आनी सायमाने किरीतपणे म्हाका पवित्र आत्म्यान कुरपेन ती गोरबेस जाली आनी हाकाच लागून देवदूत जेशी येयलो आनी एक संदेश घेवन आयलो. नामान कुरपेन बोलले. नामान कुरपेन बोलले. मेरी फूल ऑफ ग्रेस. कितलें बरें सादें उतर आनी सादें उतर मोगाच्या बाबीन त्या जिवितांत आयले बरें. पूण जाय ती वर्सां वा जाय तो वेळ जाय ती घडी सायमान नियाळ करून घेतलो. सायमाच्या काळार जाय ती तरेची चेडवां आशिल्ली पूण देवान सायमानूच कित्याक विचून काडलें काय? ती गोरी आसली म्हणून आफ्रिकान म्हणटात मदर मॅरी इज ब्लॅक, अमेरिकान म्हणटात मदर मॅरी इज व्हायट आनी इंडियान म्हणटात मदर मॅरी इज ब्रावन. हाकाच लागून मागीर तिचे कलराक लागून तिका विचून काडलें सर्वेस्पो देवान. सर्वेस्पो देवाचो दोळो सायमाच्या जिविताचेर आशिल्लो. एक वस्तू न्ही बरीची इच्छा येताली. आपल्या आवय बापाय सांगता शेजारामध्ये आपल्या निर्मळपण सांबाळटाली आनी हाकाच लागून सर्वेस्पो देवान तिका विचून काडली आपल्या पुताची आवय सावन. पूण तिणें हें देवाचें उतर जिवितांत आयल्या उपरांत कांयच वायट करूंक ना, कसलेंच वायट जिवीत जिवंक ना. पूण किरीतपणी ती टेन्शनांत कशी आसा जायत्या चिंतून ती पडलेली. कसलें नामान काय तें म्हाका कित्याक विचून काडला काय, कित्याक म्हजें सगळें घोटेन काय, देवाक म्हजें सगळें कित्याक जाय काय, ही सगळीं तरेची चिंतना त्या मनांत आशिल्ली. कित्याक कित्याक तिका कितें न्हीद पडनासली. सगळीं देवाची उतरांची जिवितांत घेताली आनी जेन्ना तिणें सर्वेस्पो देवाक वयर म्हणलें त्या दिसाक मोगाच्या बाबीन ते जिवितांत चड आनी चड करपाक येता, चड आनी चड आशिर्वाद येता आनी सर्वेस्पो देव तिका आशिर्वाद भोगता आनी तिका कितें पळय कृपेची जोड कशी त्या संवसारांत जियेतना त्या काळांत जियेतना तिका ती जोड कशी पडटा. मोगाच्या बाबीन तीन तरेचे मनीस तुमच्या मुखार दवरता. पातकान दिलो बरे मनीस देवान विचून काडले पातकान जियेले पूण पातक ताचे भोगसो ना, दोजण्याचे भोगसो ना. पयलो मनीस मोसेस प्रभावी. इस्रायल पयलीं जेवन तो येतालो. इजिप्तान ताणें भायर काडलें सर्वेस्पदाक वेळ दितालो. पूण एका दिसाक मोगाच्या बाबून सर्वेस्पो देवाचेर राग हाडटा. रागान भोगता सर्वेस्पो देवाच्या रागान आपल्या आपलीक आसलो दाडो दोन फावटी जोडणेर घालता आनी सर्वेस्पो देवाचेर व्हड पातळ करता, देवाचेर पातळ करता. आनी हाकाच लागून सर्वेस्पो देव ताका सांगता. आदी पळयतना ताका सांगलेलें की इस्रायल पळय तूं भासाडे सण धरतलो पूण ह्या पातकाक लागून सर्वेस्पो देवान जोशुआ प्रमाण एक तरणाट्याक विचून काडलो आनी मोसेसाक म्हणलें तूं इस्रायल पळय पासाल्या देशांत वचचो ना. बरो मनीस विचून काडलो मनीस पातळ करता देवाचेर. दुसरो मनीस दावीद राजा. सर्वेस्पो देव ताच्या सांगाता सदां काल आसलो, सगळीं झुजतालो जिखतालो आनी सर्वेस्पो देवाचो हात ताचेर आशिल्लो. सर्वेस्पो देवान शेवटी ताका राजा केलो. राजा केल्या उपरांत पातळ घालता. कसलें पातळ? एका वस्तूर सगळें, एका वस्तूरे सगळें.
आनी पादप आदारल्या उपरांत ती वस्तूरी गोरबेस जाता आनी गोरबेस जातना त्या कान्यार पडटा नाचे गोबाक तो जिवेशी मारता सोडून तो मुखार धाडटा आनी आपल्या खास मनीस आसलो ताका सांगता ताका वचता आनी ताका जिवेशी मारता पातकान पातळ करता आनी पातकाची फारीकपण ताका दिवचें पडटा केन्ना जेन्ना ही वस्तोरी किरीटपण आसता वस्तोरी गोरबेस जाली तेन्ना भुरग्याक जल्माक धाडटा पूण सर्वेस्पत्यो त्या पातकान जेलेल्या भुरग्याक जिवेशी मारता पातकान जेलेल्या भुरग्याक जिवेशी मारता सर्वेस्पत्यान दाविदाक विचारून काडलो पूण दाविदाक भुक्षिलो करप पूण त्या पातकाच्या बॉक्सांनी ताका मेळोंक ना देवान ताची चुरचुर करून भुरग्याक जल्माक येवन जातना भुरग्याक पाटो कांय करूं ना पूण पातका वेळेर तो जेलो म्हणटच सर्वेस्पत देवान ताका जिवेशी मारलो दुसरो मनीस तिसरो मनीस सौल राजा इतलो हुशार आशिल्लो आनी सर्वेस्पत देवान ताका सगळेंच दिलें बरो मनीस म्हूण तो सर्वेस्पत देवान ताका राजा केलो मागलो राजा केलो राजपाल चलयतालो राजपाल चलयता तेन्ना पदवी ताच्या जिवितांत आयली तेन्ना फोर्स ताच्या जिवितांत आयलो तेन्ना देवाचेर आड वचूंक लागलो काजार जावंक लागलो सुमार 700 बायलो ताका आशिल्ल्यो 700 wives and 1050 concubines 1050 concubines इतले बायलो आसूनय सर्वेस्पत हुशार आशिल्लो त्यो सारकी रिती पूण जेन्ना ताची एक बायल आपल्या देवाक घरांत घेवन आयली तेन्ना आपल्या घरकाराक सांगता सोलोमोनाक सांगता म्हाका एक आल्त वेवसाय आनी एक बायलेक तो एक आल्तार बांदता आपल्या देवाक सोडटा आनी दर एका बायलाचे वा 700 बायलांचे देवाक तो पुजता आनी सर्वेस्पत देवाक तो नाक करता आनी ह्या कारणाक लागून सर्वेस्पत देवान दाविदाच्या कुळांतलो आनीकूय राजा केन्नाच करूंक ना आनी इस्रायल पोरचेक ताणें राजा नाका म्हणून प्रवाद दिले बरे मनीस देवान विचारून काडलेले पूण पातकान जेवले उपरांत पातकाचें बक्षण मेळना आनी हाकाच लागून मोगाचे बायलो पयली कृपा मेळटा सर्वेस्पत देवाची मार्य उद्देश ओ मार्येच्या जिवितांत नोमान कुरपेन बोलवलें कितलें सादें उतर कित्याक लागून सर्वेस्पत देवाचें उतर आयकून ती बायल जिवीत जियेली हाकाच लागून ना ती स्वताच बरी जिवीत जियेली आपल्या पुता पासून घरकारा पासून ती मागताली झुजा पासून मागताली ते सांगता नाशिल्ल्या बरी बोलांची फळां जावन कितें मागता तें पाणी पुरी मागच रावताली आनी मागता तेन्ना मोगाचे बाबडो सर्वेस्पत देवाची कृपा ज्या जिवितांत सदांकाल आशिल्ली मरो उपरांत हो स्वर्गांत चडल्या उपरांत त्या जिवितांत ती आशिल्ली आनी आज मेरेन साईबाच्या जिवितांत कृपा आसा आनी हाकाच लागून ती कुरपेर बोलवली वस्तरी ती आवय जावन रावता मोगाचे बाबडो साईबाई केसलेंच पातळ पडलें नाय साईबाई सदांच बरें जिवीत जियेली खालती काय लागीं काय वेंग ताणें मारली देवाचो मोग केला देवाक वेळ दिलो सुस्तेक आपल्या जिवितांत सांबाळून आपल्या पुताच्या जिवितांत हेच गूण घातले पयली वस्तोरी नव्या गोरेलान सायमायन कुरपेन बोलवली दुसरो मनीस जेजू प्लेस कुरपेन बोललो आनी तिसरो मनीस मोगाचे बाबडो बायकोन स्टेवन बुक ऑफ एक्ट्स ऑफ द एपोस्टल आतां आमकां मेळटा ताका खांद्रांनी मारता जिवेश मारता तो मनशाक तिसरी कितें बरी कृपा मेळ्ळी देव कृपा दिता बऱ्या मनशाक आनी बरी कृपा मोगाचे बाबा सायमाचे उद्देशी आमच्या जिवितांत कित्याक लागून संवसारांत तिका विचून काडली आनी तिणें तें देवाचें उतर आयकलें आनी सांबाळलें आनी तेच उतराक देवाच्या उतराक तिणें जल्माक हाडलो आनी बरे भाशेन पुताक वा देवाच्या उतराक ताणें गोड केलो दिल्ली जबाबदारी सायमान आपल्या जिवितांत सदांकाळ पाळली आनी हाकाच लागून मोगाचे बायलो वाटेन पावलो आमकां बरीतकारान बरोवन सांगता The grace is not sufficient for you. The grace is, or my grace is sufficient for you. Your grace is not sufficient for me. देवाची न्हय मनशाची किरीटपणी कृपा आमच्या जिवितांत तितली मेळना पूण देवाची कृपा सदांकाळ आमच्या जिवितांत मेळटा एफेसकाराक बरोबर मोगाचे बाबडो पाटयेन पावलो म्हणटा ग्रेस इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड कृपा जावन आसा देवाचो एक इनाम आमच्या सोडाच्या जिवितांत जी कोण बरी जिवीत जियेता वायट जिवीत जियेता ताका आनी आपलें जिवीत बदलता ताका जो जाकोबाच्या आवेस्वराक 4 गोड सो हातूंत आमकां म्हणटा
Grace is not only given to the rich people, but also given to the poor people. Also given to the poor people. मुझे किती ही देवाची कृपा न्ही फकत ग्रेस म्हणशान पूण गोरिबाक देखून मेवता आनी ती घेवन कुशाल खायची येता. कितली सादी उतरां मोगाच्या बाबींत बागेवन पावलोची एफेसकाराच्या लोकांक आनी कोरिंथाच्या लोकांक खूब ताणें मोग केलो आनी ताणें दाखयलें की देव तुमकां तुमचो मोग करता, तुमची काकणूक करता आनी तुमकां सदांच तो कृपेन भरता. ही जाणा हो जावन एक आशिर्वाद कसो तो ताका सदांच दिता. जाल्यार मोगाच्या बाबींत मारयेच्या जिवितान हीच कृपा आयज घेतना किरीटपणी आमकां मारिया अशें म्हणटा लोकांचो आवेसवर एक गोड आमकां 30 अशें सांगता. देवाच्या The angel said, "Do not be afraid, Mary. God has been gracious to you." आम्हाला भिये नाकाय. देवाची कृपाच्या जिवितांत आसा. कोण म्हणटा? वडलो गेब्रियल म्हणटा. जेन्ना जेजू क्रिस्ताक सवे 10,000 चोरांक खुबसारे खेळायले तेन्ना एकलो चोर म्हणटा, जेजू क्रिस्ताक म्हणटा, "लॉर्ड, रिमेंबर मी इन द पॅराडायज." आनी तेन्ना जेजू क्रिस्त म्हणटा, आयज तूं म्हज्या सवाय वैकुंठांत आसतलो. कितली उतरां पुताची वा देवाच्या पुताची चोरांक बक्षिता आनी गिरेपणी ताका तो पयलो वैकुंठाचो हो संवसारांतलो ताका स्वर्गाक वता. ही जावन आसा म्हाका बाब म्हणटा कृपेन भरलेले मनीस हे संवसारांत जियेले आनी कृपा ताणें कशी भाशेन फांकता दुसऱ्यांक दाखयली. आयज आमी आमच्या मारयेचे जिविताची नदर मारया. मारीन तर केन्नाच कोण पातळ केला काय, कसलेच तर पातळ केला काय, कोणाकूच ताणें वायट उतर उडयल्यात काय, कोणाकूच ताणें शिराक घातल्यात काय, पातकांत ती जियेल्यात काय, पातकां वेळी ती जियेल्यात. She was not committed any sin. आनी हाकाच लागून म्हाका बाबतींत ही कृपा जे जिवितांत सदांकाळ आसता, सदांच खुशाल आसता. आपल्या पुता सांगता, तुज्या सांगता, शिशू सांगता. आनी हाकाच लागून म्हाका बाबतींत पूत आपल्या आवय केन्नाच सोडिनाय. पूण आवयच्या जिवीत दुखता केन्ना जेन्ना आपल्या पोटसा खुशाल मारता तेन्ना त्या काळज जावन जाता, मोडटा, ती मोडोन पडटा. पूण जिवितांत जायते दूख येता तेन्ना ते आपलें दूख पुताक कळनासतना आपल्या बापायक कळयता, स्वर्गीच्या बापाक, सर्वेस्पद देवाक. आनी सर्वेस्पद देव तिका ओडता, आशिर्वादान भोगता. जेन्ना पूत सांगलो तेन्ना आवय बापूय सोदून वेता. खुशालती जायना, देव परत आपल्याला म्हणना, वंदे वाटेक पाडतात आनी आवय पुता लागीं विचारताय, आमी तुका सोदून भोंवताले, आमी तुका सोदून भोंवताले. सोरो सोंपलो तेन्ना आवय पुताक सांगता, ताचो सोरो सोंपलो. जेन्ना आवय जावं एलिझाबेथीक भेट करून येता तेन्ना, साईबाई एलिझाबेथीक भेट करून येता तेन्ना ती कृपेन भरलेली, ही कृपा घेवन आपल्या सगाता घेवन ते आपल्या मावशी भयणीची सेवा चाकरी करून वता. तिका दड बाजार कांयच दिना, पूण तिका आदार दिवंक जाता, आदार दिवंक जाता. आयज आमच्या जिवितांत कृपा आसात काय? आमी कृपेची मनशां काय? सदांच आमी नमान बरें म्हणटा, नमान बरें कृपेन भरलेलें म्हणटा. वॉट इज द मिनींग ऑफ दॅट? एक वेरी फुल ऑफ दिस उतरां येता म्हणून म्हणटा, बट रिफ्लेक्ट ऑन दोज वर्ड्स. कितली कृपेन ती भरलेली, कित्याक लागून आमी मनशांच्या लागीं मागतात तितलेंच ते आमकां फावो करता. आमी केन्नाच ती निराशेक करिनाय. आमी रडटा तेन्ना आमच्या दुखां ती पुसून काडटा आपल्या पुता लागीं मागून. आपली कृपा ती आमच्या जिवितांत वतयता आनी जो मनीस जे तिचेर प्रभात विश्वास दवरता ताकाच ती कृपा फावो जाता. आनी हाकाच लागून मोगाच्या बाबतींत माथेवाच्या पुस्तकान गावता तें बरोवपी अशें म्हणटा, ओल्ड टायम पावस पडटा ते बऱ्या वर्साचें पडटा, वायटूय वर्साचें पडटा. आनी एक्सप्लेनेशन अशें आसा, बरो मनीस देवाक दिनासता, देवाक आर घालता पावस येता. पूण वायटो मनीस देवाक शिराकता आनी देवाक गाळयो मारता. आमच्या जिवितांत मोगाचें बाबा अशेंच घडटा. देवाची कृपा आमच्या जिवितांत देव ओत्ता बरो सायबा आमकां कृपेन भरता, पूण आमी जायते फावटी नाकारता. वी डोंट एक्सेप्ट द ब्लेसिंग ऑर द ग्रेस इन आवर लायफ. कित्याक देवाची कृपा आमकां नाकात काय? सायबाचो सुद्दां आमच्या जिवितांत घेवया.
पहिले ते एक जाण मनीस तुमकां सांगल्यार ते मोसेस प्रमाणे दावीद राजा सोलोमन राजा पातकान बरे मनीस देवान विचार काडले पातकान जियेले आमी देवाची भुरगीं हे संवसारांत बरे जिवीत जियेता पूण आमकां पातक आसा पातक घेवन जियेता आनी पातक घेवनूच आमी मरता पूण सायमान तशी म्हणूंक ना सायमान सर्वेस्पदान वळून मार कित्याक लागून तिच्या बऱ्या जिविता खातीर तिच्या रांदविकाये खातीर तर मोगाची बाबी आयज तिचो उदाहरण आमच्या जिवितांत हाडुया आनी पळोवया आमी हे संवसारांत आमच्या कुटुंबान सरभोंवतणीक आमचे फिरगोचेर आमी कुडपेन भोगता काय कुडपेची जोर आमी दुसऱ्याक आमी जायशें करता काय आमी पातकान जियेता मोगाची बाबी सोलोमन राजा पर्यंत पातकान जियेपाक सोडून दिवया दावीद राजा पर्यंत पातकान जियेपाक सोडून दिवया देवाचे राग हाडटा तेन्ना मोसेस प्रभाराचो उगडास करूया आनी मोसेस प्रभाराक भासायले तो सगळेच बद्दल काडून वता म्हणून तें मनान दवरुया कित्याक पातकान जियेता तेन्ना आमी देवाक विसरता पूण पातकाचे आमी गुलाम जाता आनी हेच मोगाचे बाबींतो सेंट इग्नेशियस आमकां अशें म्हणटा When you live in sin, you die in sin. When you live in sin, you die in sin. तू जर पातकान जियेताय पातकानूच तूं मरता तर मोगाचे बाबींतो आमचें जिवीत एक बरे जिविताची दसूल करून आमचें जिवीत एक खुरपेचें देणे करून ताचो आदार मागया कांतारा सांगणेचे आमी नवेना करता आनी साहेब आमकां मागता तितलें दिता खरी जाय करून कसो धांवून येता कित्याक लागून आमचे इतिहासांत तिच्या पांयां तळ्याक घालून ते आपल्या पुता लागीं मागता तशेंच ते आमच्या जिविताचेर नदर मारता कसलें म्हजो पूत तुजो जिवीत जियेतात काय आपूण जियेल्या ते पुरी देवून जियेतात काय म्हजे पुरी तूं कुडपेन भरतलें काय हांव ताका मागता तितलें दिता पूण म्हाका ते बायबल वापरून सोडून दितात काय बस जायते योजना मोगाचे बाबींत सायबान चिंतता आनी म्हणटाय आयज आमी नियाळ करुया सायबानची मागणे उपरांत आमकां मेवले उपरांत ते सायबान आमी विसरता काय आमकां अदीक आनी अदीक कुडपेन भरूंक सोदता आमच्या जिवितांत कुडपा आसलें दुसऱ्याक वाटून ते आमकां आदार दिता पूण तिचें उतर आयकून आमी बरें जिवीत जिवंक सोदता काय पळय पातकीच आदलें जिवीत जिव आमी सायबान देवाक जिविताचो कारण घेवंक सोदता आमच्या जिविताचे नसूल करुया मोगाच्या बाबींतो आनी तेच देवाचो आदार आमच्या जिवितांत मागतना आमी दर एक क्रिस्ती खातीर भाव भयणां एक कृपेची हातयार जावं आनी हीच कृपा न्हय फकत आमच्या कुटुंबाक पूण सगळे माजात दाखोवन आनी आमी हेच कृपे वरवीं दुसऱ्यांक एक आशिर्वाद जावं देवाची कृपा देवाचो आदार हे विसर्जी भेटीन आमकां सोन्यातल्याक मागुया सगळीं रावया कोविड सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान पोचेक देवाचो मोग अनुभवून घेवन आनी कोविड सभेच्या साक्रामेंता वरवीं देवाची कृपा आपले पोरचेक दिवन बाबा लागीं मागुया आमचे पिचून काडलेले राजकीय फुडाऱ्यांनी मनीसपणाक आनी सृश्टीक मान दिता तसले कायदे घडोवन हाडून समाजाचे शांती पासत वावरून आनी जे निती पासत झुजता तांकां नीत फावो करून बाबाचो आदार तांकां मागुया अंकोर मारिया जावन आसा देवाचे कृपेन भरलेली वस्तुली एक पवित्र आनी ल्हानवीक जिवीत तिची येयली आमचे क्रिस्ती पोचेन देवाची कृपा दवरून आवगड लागता तेन्ना मारयेचेर नदर मारून आनी तिचे विनवणेन देव कृपा मेळून घेवन आनी ती कृपा दुसऱ्यांक दिवन कांदेणाऱ्या सायबिणीच्या मजूतीन बापाची कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया आमच्या गावांत आनी समाजांत पिडा सोंसतल्या भावा भयणींक पासत मागुया खेरीत कोणी आमच्या बाप साहेबाची भलायकी परतून मेळून आनी तशेंच ह्या सुवातेर तरेकवार लोक आपले पिडेक लागून
वो कसल्योय गरजो घेवन बाबाटान येतात तांकां सगळ्यांक तेकोवणी मेळून आनी तांच्यो गरजो शार्ती पावून कांदेलार्या सायबिणीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आयचे नवेन भेटयला मिस्टर अँड मिसेस कॉस्मी फर्नांडीस आनी एस्ट्रोसियो फॅमिली आनी सगळे जिवे आसलेल्या कंफ्रात आनी मर्दमस बाबा भयणीच्या ओत्मीक आनी कुडीच्या कोलेपणा पासत तशेंच आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या आल्दो सावडे आनी ग्रीन व्हॅली उतारपाडो आनी खोलवाड आनी ही परब समरून तोल्या विश्वास जुलियट आनी जोकिमा पासत मागुया. ही कॉन्व्हेन्शनची यात्रा चलतना आमी देवाची आनी पिरगोजेची सेवा करून देवाची कृपेन आमकां नवसरून आनी उतरांतल्यान आनी पोरण्यांतल्यान जेजूची बरी खबर आमी परगटून पवित्र आत्म्याचे बळ आमकां मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची पोपगाळ बापा तुळशी मागण्याचे मतात आले ते सगळे मागणे स्वीकार करू आणि किरपड आमकां जोड्यातल्या क्रिस्ती खातीर बाबड्या त्या संवसारात शेदना कृपेची हात्यारा जावन आनी सैमांचो मोग दुसऱ्यांक वाटून आमकां करपा दी म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तुमचे बलिदान स्वर पिता देव बापा मानकर असले सारे प्रभु मागूया. देव आमच्या सुगीचे बापा पोलिसाला तुझ्या एकल्याच मुतान आंकवार बलिदान सोडून घेताना तिच्या आंकवार म्हणून इबाडत ना पण विजित तोले ते पवित्र केले. आपले घेतलेल्या आमच्या सर्वांमध्ये आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आणि अशी आमची भेटून तुका मानतात असली सांग. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे स्वामीन आसूं आमची खारज उबारूया सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासूया. सर्वेश्वराबद्दल बापा सुप्रभुदारांनी शासनाच्या देवा सोरकाळांनी सोडता जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्य आंकवार मारे आमी नमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वखाणटा तुका वर दिता तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वरवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपे तुज्या एकल्याच पुताचे ते आवय जाली आनी सासली प्रकाश तुवें संवसारांत फांकयलो तो सोमी जेजू ख्रिस्त. ताचे उद्देशीर देवदूत आनी सर्गीचा सगळो तळबाग तुजी तळमळीमा वखाणटा.
त्याच्या सांगतात आमचे ताळे म्हणून आनंदान आम्ही तुझे स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची खूण आनी कृपा. आपल्याच कुशल खोस म्हणून सुसुगेच्या आधी ताणें उदक घातलो तातूंत पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी खूण तुमचे पासत समोर मुशी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका वतीन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुम्ही समज घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काच नवे आनी सासरी कोराचे रोपट. पातकांचे बॉक्सोडे मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मुळच्या पासत देवा रावतले. हे म्हज्या उगडासा करा. जेजूच्या मनाचो आनी चोडपणाचो भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविता चोड आनी सोडून कास तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवपाची सेवा करूंक आमकां फावले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी प्रकर्षण दिला आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमचे विस्तार तुझे भविष्य उडास कर. फ्रांसीस आमचे भगन बाबा ताका पिकोडीन बोलाकी फावो कर. तशेंच प्रेम करी आनी आमची भोले बाबा आनी सगळे यादिके वर्गा बरोबर तिका प्रती मुखान घडय. पुनर्जन्माचो बरबा सुदर वयल्यान ते आमचे बाबा मुनीची काकूट कर. तांकां ते ज्येष्ठपती मेळ्ळ्या समिसान तुजे प्रजोडीत मोडी फुडें फावो कर. हाचे वीस उडयतात कॉजमी आनी फामील तांचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच एलिझाबेथ बाम तिका पिकोडी फावो कर आनी जिवे आसा ते कॉन्फ्रंट भाव भयणी तशेंच आनी परब सगळ्या तांचेर बी आशिर्वाद घाल. आनी केली भशेन आमी वता एस्ट्रोसे फॅमिली तांचेर बी अशा देवाची माई संगाती तिचे पोती भाग्यन तुझे भाग्यन दोन पुतान सुरू तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासवी दिसपान आमकां मागली. तशें सगळ्या तुझे प्रेमा गांवांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तान तुझे पुतान दोगी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत बेदार भावपा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान.
आमच्या सर्वांची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवलेल्या मागणे बाबतान दीड घेऊन मोडूया. सर्वेश्वरा सुरवातातले आमकां वादय गुणजीवितान समस्काय आमकांनी स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सर्व नराजेचे क्रिस्ताच्या आमी परमेश्वराक वापरता. तर आमकां आमच्या उदारका कृतीन स्वर्गांतल्यान सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्याचे क्रिस्ताक गरजा दवरता म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे तिस्कार आनी जे पशु प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक वाटार सांबाळ. जो चेताय राजभर चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक बाय लोकांक शांती दिवया. देवाचे शरीर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटांतली शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी.
Sebagai kuswa warna itu sastra juga bahan papa ke putak sama laut. Pratuya कौन वाला है पापा बाकी उनका फॉर्मालिटी का सभी मानते तलाम तो नाम का सुविचार जवान दादा शील के लिए देखो नामी सोल तो स्परे जाया अनविश्वासान तो का ताऊ बाबा त्यासा फॉर्मालिटी चीते क्यों कि जब भी आपका फाव चले सरुण राक्षी मुक्ति पड़ें चाकरी करूं काम का कोर पाधी एंड माताम से पुतार चेंजु चेनावी व्यवस्था पदरवाडी गेलो गावात जिशी आणि गटाची तो बाऊदास सांगे तो इथल्या पोचता तो आयो 2 दिवसांच्या मध्ये आणि देवाची तर आमकां पुरवण्यापासून त्याला व्यवस्था आणि आयज दिसाची मांडावळ केल्या आमचो सवलेन आणि कोलबाड आणि फुतावाडो ताका आमी दिवसा बरी भाशेन मांडावळ केल्या आणि आयज कॅन्टीन आसा वायना मानसी नवेती तांची कापाची वस्तू घेवन ताका आदार समोर रावता तशेंच लॉटरी जी आमकां काडल्या 200 रुपया केक आनी जे भाशेन तुमकां सांगलां कोणाकूय तुमकां टेस्टोरी दिवपाची आसा जावं रेकॉर्डिंग करपाची जावं सांगपाची तुम्ही भितर वचून बरोवंक जाता आमी फेसिलिटीसाक ती प्रोवायड करतल्या तशेंच म्हाका फाल्यांच्या दिसाक जी कोण आसात नगराची मांडावळ करपाक तांणी आयज ही बस साफ कंप्लेन साफ करपाक कित्याक काल तितल्या मनशां आसूंक ना साफ करपाक तर फाल्यां आसात मारान 3 आनी 4 सो जी कोण आसात ती रावची आनी कपडे साफ करची आसा बिरोया Sobresmult तुमची सभ्यासं सोड पुटवितात देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचण्यात ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा Doshi amka tiche bunawin bisanis oli kurben bor amche sumiyadu chapta tiche borbi Amen Devan sadar amche sumiyasu Amen Devan chawali kuriya Sofi Borbonia, Magala Jesu, Osmosanci, Tude Sochi, Usol Desa, Anitirosa, Bovitana, Tuven Puriki, Yepore, Java, Tuven Mati, Tuja Ampan Mari,
दिसली म्हणून देवाची बोलली आणि आकृत पडली तिचे विमाने आणि साहित्याने आपले जीवित नवसले आम्ही या पवित्र साखरेत आमचे उसके दुबळी पोती पिळा आणि गुडेचे पाप घेऊन आले ओझोऱ्याचे कांदळ्या सायली कोयरे आमचे नवदरकार आणि आमच्या मागण्या आणि उपकारापासून जेजू ख्रिस्ता तुझ्या प्रजालाने विनोदी हो देवाची घोषणा झाल्या ओम सौकार तुझ्या प्रजासुशी पावले आम्हा तुका जाय तेव्हा त्या मागणे आम्ही कोणता त्या ख्रिस्ता आमच्या सोन्या पोटी आमेन Jesus,